तेणें म्हाजें नांव घेतलां म्हणून म्हाजो सपोर्ट आहा म्हणून ताका कळ्ळें न्हू. हें हांव कंडेम करता. कोणें पळय म्हाजें नांव घेतलां तेजेर आनी फॉरेन तो तेणें म्हाजें नांव घेतलां न्हू जाल्यार तेजेर हांवूय केस करता. बाबा एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आणि काशिनाथ शेट्टीन तुजें नांव घेतलां. कितें एक्चुअली प्रकरण कितें हो? पळय आतां हांवें तो व्हिडिओ पळयला कळ्ळें न्हू. त्या व्हिडिओचेर तेणें म्हाजें नांव घेतलां की एक मनीस म्हणून ताका वळखप पासून नांव कोण तो की तेणें म्हाजें नांव घेतलां म्हणून म्हाजो सपोर्ट आहा म्हणून ताका कळ्ळें न्हू. हें हांव कंडेम करता. कोणें पळय म्हाजें नांव घेतलां तेजेर आनी फॉरेन तो तेणें म्हाजें नांव घेतलां न्हू जाल्यार तेजेर हांवूय केस करता ह्या मनशाचेर. आतां काशिनाथ कितें तो बरें काम करता कितें आहा तें आतां लँड फिलींग मागून तें बरें करता तो कळ्ळें. तेजेर हांव कांय उलयना. मात अशें आतां म्हाजें नांव घेतलां म्हणटा न्हू तेजेर हांव सिरियस घेतलो. कित्याक कशें शेतां वापरयता ताका हांव केन्ना सपोर्ट करपाचो ना आनी ह्या फुडें करचोय ना. आनी एसेंब्लीन पासून हांव क्लियर उलयलो आहा शेतांनी म्हाका कितेंच नाका म्हणून. आनी त्या जाग्यार कितें एक्टिविटी जाता जाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक जाय तेणी कळ्ळें. आनी म्हाका आनीक एक सांगपाचें आहा कितें आतां इलेक्शनाचे दीस. आतां इलेक्शना दिसांनी कितें जाता इलेक्शना दिसांनी तुका हें फरी खबर जाल्यार म्हाका गमोंक जाय कळ्ळें न्हू. कित्याक जेन्ना काशिनाथ शेट्टी जेन्ना केन्नाय असो वयता कितेंय कसली एक्टिविटी अशें हितून करता तो केन्नाय कितें कोणाचें काडपाक तो सदांच व्हिडिओ ऑन दवरता. हांवें पळयला ताका सदांच तो व्हिडिओ ऑन दवरता आनी रोखडेच दुसऱ्याचे भायर काडटा. बरोबर. ताका कॉलराक बी गट धरलो खंय आतां तेणें व्हिडिओ कित्याक काडूंक त्या मनशाचो अशी तो व्हिडिओ काडटा आनी ते आपले दोग जाण आसले जाल्यार व्हिडिओ कित्याक काडूंक ना. आनी फॉरत तो मनीस उलयला न्हू जाल्यार हांव तेजेर केस करतलो त्या मनशाचेर. कोणीय जावं तो हांव ताका वळखप पासून नांव कोण तो कोणीय म्हाजें नांव घेतलो आनी हो म्हाका एक्यूज करूंक शकता डायरेक्ट. तो म्हणटा ना तो आहा म्हणटा तोच ताका इनवॉल्व आहा तेज्यार कशें म्हणून आतां फाल्यां कोणीय नांव घेतलो आनी तूं म्हाजें हें करतलो म्हाका डायरेक्ट एक्यूज करूंक शकता तूं. आनी फॉरेन म्हणला जाल्यार हांव तेजेर केस करतलो. कित्याक काशिनाथाक एक संवय आहा कितें व्हिडिओ काडपाची. केन्ना विसरी गेलो कसल्या एका व्हडल्या ज्या जाग्यांचेर तो वयता न्हू तो व्हिडिओ काडटा. त्या दिसा कित्याक ह्या दिसांनी कित्याक काडूंक ना व्हिडिओ हो व्हिडिओ हे काडटा म्हणल्यार तुका खंय तरी पॉलिटिकल म्हाका दिसता कितें जाणा तुका ह्या दिसांनी इलेक्शनाचे दीस आनी व्हडले ह्या फुडें खूब जातले कळ्ळें. एक क्लियर सांग नांव पिड्यार करपाचें हें केलां कितें आसूंक शकता न्हू. आतां पळय म्हाजी कामां चालू आहा हांव पळय कॉन्सन्ट्रेट करता आमच्या लोकांच्या कामांनी डेव्हलपमेंटान. म्हाका जाय लोकांची डेव्हलपमेंट जाल्ली म्हाजे फायली पास जावपाक हांव तितूनच कॉन्सन्ट्रेट करता. हांव असले बघ घेवन बसता. तशें केन्ना येयलें न्हू मागीर रिप्लाय दिवचो पडटा. कित्याक अशें रॉंग कोणेय सांगप म्हाकाय तें लायक जायना. आनी असलें पुरयलें फिलींग केलें जाल्यार हांव केन्ना असलें हेका सपोर्ट करपाचो ना. तेणें फिलिंगेचेर हांव ताका कांय म्हणना. फिलींग अशें फिलिंगेचेर तो पळय आतां ऑब्जेक्शन हाडटा ताका हांव सपोर्ट करता. मात अशें आतां कोणें म्हाजें नांव घेतलें ताका कशें गमलें तेणें हांवेंच ताका सांगलां म्हणून अशी तो व्हिडिओ काडटा. केन्नाय कोणी येयलो आपल्याच्या फुड्यान न्हू तो रोखडे व्हिडिओ काडटा. तो रेडीच आसता कळ्ळें. आनी आयजच कित्याक काडूंक ना तो तेणें तसो व्हिडिओ त्या मनशाचो म्हाकाय पळोवंक जाय तो मनीस कोण तो. मुद्दम बदनाम करपा खातीर तुजें नांव भितर घेता मुद्दम. आतां पळोवया न्हू तेणें तर फॉरेन नांव गेलां त्या मनशान जाल्यार तेजेर हांवूय केस करतलो. आनी म्हाका व्हडलें शेतांनी न्हू हांव कितेंच करूंक दिवपी न्हू. त्या शेतांनी कन्स्ट्रक्शनान न्हू म्हाका हांव तेजेर एगेस्ट म्हाका नाकाच. हिंगासर मामीनी सांबाळलेलें आहा आनी हांवूय ह्या फुडें सांबाळटलो. म्हाका हिंगासर एरियेक कितेंच नाका. म्हाका खूब जाणांनी सांगलेलें पासून हिंगा अशें करता आमी तें करता. हांवें तेंका सांगलें पळय आमच्या एरियेन तुमी पडो नाका. आमच्या एरियेन हांव कितेंच जावंक दिवचो ना आनी हांव डायरेक्ट ओपोज करतलो. फाटीं वाचून पळय आमचे सांताक्रुजचे ते लोक फुडें सरले पणूचे हाका हांव गेलो मदें नाका म्हणून. हांव इंडियाच्यान केस करूंक दिवपाचो ना बिल्डराक.